मोगाल बाबा भयणीनो, आमच्या भावार्थाचे व्हड गूट ह्या 3 दिसांनी आमी समोर रोमतल्या. ह्या पासत पवित्र सातोळ्यांतल्या ह्या 3 दिसांक पवित्र त्रिदूम अशें आमी म्हणटा. आयच्या दिसाक आमी सोमयाच्या निमाण्या जेवणाचो समारोप करूंक हांगा जमल्या. वो जेजूच्या मोगाचो समारोप, कित्याक जेजून आमच्या मोगा पासत श्रेश्ठ कोन्नी केली ताचो आमी उगडास करता. मिसाची भेट, याज्ञिकपण आनी प्रिती मोगाची आज्ञा ह्या 3 गुटां वरवीं जिवो जेजू आमचे मोदें जियेता म्हूण आमकां खात्री मेळटा. तर आतां सगळीं उबी रावन याज्ञिकांक येवकार दिवन गायोन करुया. हे म्हज्या उगडासाक करात. A14. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे हासून
आनी तुमच्या आत्म्याचो वे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयचो दीस खेरीत भाशेन बोरवाशाचो आनी भोव मोलाचो दीस. आख्खे पवित्र सोबेच्या इतिहासीक जिवितान त्या दिसा जेजून आपल्या निमाण्या जेवणा वरवीं पवित्र मिसाची भेट घडोवन आपलेच समर्पण केलें आनी याज्ञिकी संस्कारने उद्देशी प्रिती मोगाची आज्ञा सांबाळूंक आनी ती आपल्या उगडासांक करूंक फरमायलें. तो हो दीस आमी व्हडा दिनवाशी काळजान समोरमता. आमचे प्रिती मोगाचे याज्ञीक जावन आसा जेजूचो पवित्र उपकार आनी दर एक मिसाची भेट आमकां जेजूंत रिगून रावूंक कालचा मोनान सेवे चाकरेच्या मोगान एक करून बागेवून पाद्रीपणाक देव आपोवणी उत्पन्न जावंक खेरीत भाशेन हे मिसाचे समोरमणेंत आमकां देवाची साबार बेसावां आनी वावती कुरपा मागुया. हीच सुरवातीची उतरां मनान धरून आज खरेतपणी याज्ञिकां पासत मागुया. सगळ्या याज्ञिकां पासत मागतना आमचे ह्या गांवचे पूत गांवचे याज्ञिक भाव कडेक जायत्या फिरगोजांनी मिसावांत वावुरतात. ते सदांच जेजूक रिगून रावन जेजूचे रूपकार जावंक भाग्योंत पाद्री ते जावंक तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी ही आमची भेट बापाक मानता तसली जावंक सगळी आमची चुकी वळखून घेवया. आनी खालती काळजान दूख धरून सगळीं म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोळ अपराध. ह्या पासत बाकी सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकोत कोर, सोम्या काकोत Moima defa haku sorki आणि शांती बऱ्या मोनाच्या मनशां संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोरपोत वेदान देवा बापा आमी तुका वाखाणटा आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका
प्रार्थुया. आज जायत्या जाणांचो वाडदीस बर्थडे. एरन फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावाचो आज वाडदीस. ताचे पासत देवान ताका बरी भलायकी दिवंक मागुया. सर्वेस्परा देवा, भोव पवित्र निमाण्या जेवणांत वांटो घेवंक आमी एकवटले. तुज्या एकल्या जोणीत पुतान आपणाकूच मरणाचे आधीन करूंक वेतालो तेन्ना नवें सासणीक बलिदान आपल्या मोगाचें जेवण कशें पोवीस सोबेचे आधीन केल्ल्या याद्या व्हरत्या गुटांतली मोगाची आनी जिविताची भरती आमी जोडूंक फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणाक. Amen. इजिप्त देशांत बोगलोले आटे विटे आनी गुलामशाय सोंपोवन इस्रायल पोरजा आतां स्वतंत्र देशांत पावची आसलोले घडणेचो उगडास सदांकाल जिवो सांबाळूंक सर्वेस्पोर देवान एक खुणा करूंक मागली. हें आमी पयल्या वाचपांत आयकतल्या. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देशांत मोजेसाक आनी एरोनाक म्हटलें, सगल्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोरजे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जोण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढऱ्याचे मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्यांक हाच्या कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे बागाक घेवचो. जोण एकलो कितले खातलो ते पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय ते थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकडोय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत ते जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळी इस्रायल पोरजा एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटली. मागीर ताचे इल्ले रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचे मांस खावचें आसा त्या घराच्या दारांच्या दोनूय कवड्यांचेर आनी हुमऱ्यांचेर ते लावचें. ते राती ते मांस उज्यान भाजून खावंक जाय. खोमीर घालूंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन ते मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वाणो घालात, हातांत एक दांडो घेयात. वेगी वेगी तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पासकांचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वेतलो आनी सगल्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशांक तशेंच मोनजातींक आनी सगल्या इजिप्ताच्या देवांक हांव खास लायतलो. हांव तो सर्वेस्पोर. तुमी रावतात ती घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा आनी तें रगत
दिश्टी पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समोरमतेल्यात संस्थीचे संस्थीक. सर्वेस्पराचे उतर. आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. सर्वेस्पराचे नाव घेऊन सोडवणेचे पात्र उबारतलो. ही दिन वाचण्याची कास ख्रिस्ताच्या रोगान आमकां वाटो दिता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचे मरण बहुमोलादीक. हांव तुजो चाकर तुजे चाकरणीचो पूत म्हज्यो साकली तुवें तोडून उडयल्याय. ही दिन वाचण्याची कास ख्रिस्ताच्या रोगान आमकां वाटो दिता. सोमिया जेजून पास्काच्या जेवणाचो समारोप करतना मिसा बेटेची स्थापणी केली आनी आपलेंच मांस रगत शिसांक दिलें. हें आमी दुसऱ्या वाचपान आयकतले. बागयोन पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, सोम्या कडली हांवें शिकोवन घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. हे म्हज्या उगडासाक करात. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार. तुमी तातलें पियेतात तितले पावटी तें म्हज्या उगडासाक करात. देखून तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पात्रांतल्यान पियेतात तितले पावटी सोमी ये पर्यान तांचें मरण तुमी परगट करात. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, alleluia,
हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सोमयाचें जेवण एकवोट आनी सेवा चाकरी खुणायता. हे सोत आपल्या शिसांक कळीत करूंक सोमया जेजून जेवणा वेलो उठून शिसाचे पांय धुले. ही खबर आमी जुआवाच्या शुभ वर्तमानांत आयकतल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. जुआवा पोरमणे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. पास्कांचे परबी आदीं जेसू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. ताणें संवसारान आसलेल्या आपल्याचो सदां मोग केल्लो, पूण आतां सोपूर्णायेन तांचो मोग करूंक दाखयलो. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेसूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मोनान घाले. बापान सगलें आपल्या हातान दिलां. आपूण देवा तावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेसू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एका तोस्तान उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमाव पेद्रू सोरशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेसून ताका परतीपाड केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेसून ताका परतीपाड केलो, हांव तुका धुना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. शिमाव पेद्रून परतीपाड केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांय न्हय, बगोर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धू. जेसून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा. तुमी तो नितळ आसात, पूण सगळे नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें जाणो जावन त्या पासत ताणें म्हणलें, सगळीं तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपलीं आंगोस्त्रां घालून जेसू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात न्हू. तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटूच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. सोम्याचे शिवर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयचो पवित्र बिरेस्तार आनी ह्या बिरेस्ताराक जेजून निमाणें जेवणार जें कितें केलें तें सजमूक आमकां जुदेवाची परंपरा जाणून घेवपाची खूब म्हत्वाची.
जुदेवाचे परंपरे प्रमाणे फुडाऱ्याचो व वडिलाचो निमाणो वेळ पावलो म्हणटोच वा आपलो वेळ लागीं पावलो असो दिसतोच आपल्या बरोबरच्यांक आपयतालो आनी निमाणें फेरवेल तांकां दितालो. आमचे परंपरेंत आमी कोणूय भायर वेता तेन्ना व लग्न जाता तेन्ना व कोणूय ट्रान्सफर जाता तेन्ना आमी फेरवेल दिता. पूण जुदेवाचे परंपरेन जो फुडारी आसलो तो फेरवेल दितालो. आनी आमकां पवित्र पुस्तकांत ड्युटरनॉमी ह्या पुस्तकांत चॅप्टर 31 आनी 33 ह्या चॅप्टरांनी आमकां मेवता. थंयसर मोइजेस 12 कुळाच्या फुडाऱ्यांक आपयता आनी तांकां फेरवेल दिता. उपरांत मागीर जोशुआ चॅप्टर 24 तातूंतूय आमकां असलो सण मेवता. 1 सॅम्युएल चॅप्टर 12 हांगासर प्रवादी सामुएल हें फेरवेल दिता. आनी नव्या करारांत जेजू ह्या पवित्र बिरेस्तारा दिसा आपल्या शिसाक आपोवन हें निमाणें जेवण करून तांकां फेरवेल दिता. पूण हे फेरवेलान हो निमाणो आदेस म्हणटाना फुडारी आसता तो एक म्हत्वाची वस्तू कोत्तालो. आनी कितें तो कोत्तालो? पयले सुवातेर आपल्या शिसांक आशिर्वाद दितालो, ब्लेसिंग. जेजून निमाण्या जेवणार उणो मोडलो, तांचेर आशिर्वाद घातलो आनी तो एकामेका सवे वांटलो. दुसरे सुवातेर शिकवण दितालो, टिचींग. हे म्हज्या उगडासाक करात. ही जेजून आप निमाण्या वेळार शिसांक ही शिकवण दिली. उपरांत फुडारी प्रोफेसीज कोत्तालो, कितें तरी बाकीत कोत्तालो. तुमचे मदलो कोण एकलो म्हजो घात घेवचो आसा, तुमचे मदलो म्हाका नाकारतलो. आनी मागीर पेद्रू आनी हेर जाण म्हणटा हांव गायतो. उपरांत मागीर मोगाच्या भावडीनो आपले मिसांव फुडें व्हरूंक फुडारी कोणाक तरी एक फुडाकार दितालो वा नेमतालो. जेजून हे निमाण्या जेवणार यादनीकपण इस्तापलें. आपले मुण्यारपण चालू दवरच्याक यादनीकपण ताणें स्थापीत केलें. आनी निमाणे सुवातेर जी आपली खोशी कितें आसा ती तो परगट्टालो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसा निमाण्या जेवणार जेजू आपल्या शिसांक फेरवेल दिताना ह्यो 3 वस्तू जेजून केल्यो. शिकवणेन 3 वस्तू आमकां दिल्यो. पयली आसा मिसाची भेट, दुसरी आसा यादनीकपण आनी तिसरी आसा प्रिती मोगाची आज्ञा. एका एकाचेर थोडक्यान नियाळ करुया आनी पवित्र बिरेस्तार कितें तो सजमून घेवया. यादनीकपण. मोगाच्या भावा भयणीनो, जायते पावटी यादनीकाचेर अशें उलयता तें हांवें आयकलां. जायतीं जाणां यादनीकाची अस्कोतायेंत सजमून घेता. तांचे वयर सकयल जाता तें सजमून तांच्या बरोबर आपलो वावर कोत्ता. थोडीं आहा तांची खूब आपुरबाय कोत्ता आनी थोडीं आहा थोडीं केणटा. थोडीं तांचें वायटूय उलयता, थोडीं तांचें नांवूय पिड्यार कोत्ता. आनी अशीं उदगाल्लोले उद्गार तुमचे मुखार दवरता. तो फकत 7 वर्सांक आयला, मागीर पळोवया ताका. तो आनी केन्नाचो यादनीक, आतांचो आमी केन्ना सावन आल्ल्या, आमी ताचे वन बरें जाणा अशें आमचे उद्गार. आय जस्ट रिस्पेक्ट हिम वेन इज ऑन द ऑल्टर.
मागीर हांव ताका रेस्पेद दिना. कोण एकलो म्हणटालो गेला तो आनी परतून येवपाकूच पावनाका. मोगाच्या भावा भयणीनो, असले साबार भाशेचे उद्गार आनीकूय तुमकां आयकूंक येतले आनी आयकलेय आसतले. पूण एक मात आयच्या दिसा सोत तुमकां सांगता. याज्ञीक केरीत भाशेन जेजूच्या मोगाचो म्हणयारी. जेजूक आपल्या याज्ञिकाची खूब आपुरवाय. तो कसलोय जावं, तो कितेंय जावं, पूण आपल्या याज्ञिकाक कांय म्हणना आनी कांय म्हणूकूय दिना. समथींग सरप्रायझींग. जो मागला तो कांय म्हणोय ना आनी कांय म्हणूकूय दिना. पूण जाणी आमी ताका मागूंक ना ते आमी जायते पावटी ताची दुर्दशा करून उडयता. याज्ञीक मोगाच्या भावा भयणीनो, उगडास तर देवान मागलोलो मनीस, देवान वेचून काडलेलो मनीस. ह्या याज्ञिकान आपले याज्ञिकपण विकतें घेवंक जायना. खंयच्याय याज्ञिकान आपले याज्ञिकपण देवा कडेन विकतें घेवंक जायना. तें एक देणें. आनी केरीत भाशेन एका याज्ञिकाचें जिवीत देवाचे पोरजेक देवूच एक देणें कशें दिता. इट्स अ बिगस्ट गिफ्ट फ्रॉम गॉड. आनी ताका लागून मनशा मदलो, मनशा खातीर देव ताका आकारता, देव ताका संस्कारता आनी देव आपले पोरजेचो सांबाळ करूंक, आपले उतर तांचे सवें पाठोवच्या ताका आपले पोरजे सवें धाडटा. याज्ञीक देवाचो आनी देव याज्ञिकाचो केन्नाच विसरूं नाका. याज्ञिकपणाचे नियाळ कोत्तना मोगाच्या भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा. 1 सॅम्युएल चॅप्टर 2 वर्स 35. म्हजी कुशी करतलो एक विस्वासी याज्ञीक हांव वेचून काडटा. ताचें घोराणें हांव वाडयतलो. तो सदांच म्हजे मागलोल्या मुखार सेवेक आसतलो. स्तोत्राचें पुस्तक 105 स्तोत्र वर्स 15 अशें म्हणटा. हांवें मागलोल्यांक तुमी हात लावूं नाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करूं नाकात. जेरमियस चॅप्टर 3:15 अशें म्हणटा. म्हज्या मना प्रमाणें चलता तसले गवळी हांव तुमकां दितलो. ते तुमकां जाणवायेन आनी विवेकान चोरयतले. हिब्रूज चॅप्टर 5 वर्स 1 अशें म्हणटा. खरेंच मनशाचे वतीन देवाची सेवा पातकाचे बोगसोण्या खातीर दानान येवन समर्पूंक दर एक परम याज्ञीक लोकां मदलो काडलेलो आनी निवडलेलो आसा. हांव हाचेर आनीक नियाळ कोत्तालो. आनी तेन्ना सिस्टर फावस्तिना हिची डायरी म्हज्या हातान पडली. आनी केरीत भाशेन जेजू हे माद्री भयणी कडेन उलोवन, केरीत भाशेन आपल्या याज्ञिका बाबतीन उलोवन अशें सांगता. कान उक्ते करून आयका. When the priest act in my name, in my place, he does not act of himself, but I act through him. When the priest act in my place, he does not act of himself, but I act through him. उपरांत म्हणटा, follow the advice of your confessor. Show them love, respect, obedience, because it is I. Because it is I. Do not complain about priest. जेजू केरीत भाशेन हे माद्री भयणीक सांगता. आनी उपरांत याज्ञिकाकूय हो जेजू एक संदेश दिता. म्हणटा,
I get upset with the priest when they are ungrateful. I get upset with the priest when they are ungrateful. मोगाच्या भावा भयणीनो, हांवें तुमकां सांगलां, यादनिकी आपोवणे ना म्हूण यादनीकपण आमच्यान विकतें घेवंक जायना, ना म्हूण तुका खोशी आसा म्हणूनय तुज्यांनी यादनीक जावंक जायना. तुका देवान विचूंक जाय, तुका देवान मागूंक जाय, देवान तुका संस्कारूंक जाय. आनी देव तुजो आनी तूं देवाचो असलो म्हणयारी देव विचून आपलेच पोरजेक दिता. म्हणटोच यादनिकाचें देणें आमकां एक व्हड देणें देवा कडसून. म्हणटोच देव किरीत भाशेन जेजू यादनिकाच्या रुपांतल्यान आमच्या जिवितांत आमकां दर्शन दिता. यादनिकाच्या रुपांतल्यान आमकोडे उलयता. यादनिकाच्या रुपांतल्यान म्हणयारपणांतल्यान आमकां शिटकायता. म्हणटोच ताची आपुरबाय कर. तुज्या मना परमणें जायना तेन्ना बिश्तोच ताका कोशी नाका, बिश्तोच ताचें नांव विबाड करिनाका. देवा मुखार हिशोब दिवंक जाय. कित्याक तो मागलोलो, तुवें मागूंक ना, ताणें मागला तुजे पासत. म्हणटोच फावो तो रेस्पेद दी, फावो तो मोग दाखय. यादनीक भाव तो चुकता जाल्यार ताचे पासत माग, ताचे पासत माग, ताचे पासत उपास सॅक्रिफीस कर. आनी हें केलोलें देव पळयता आनी देव तुकाय आनी त्या यादनिकाकूय आशिर्वादान भरता. आनी बरोबरच ह्या दिसा यादनिकाची जबाबदारी हो दीस आमकां उगडास करता. दर एक यादनिकाक देवान विचला जाल्यार आपलें उतर परगडच्याक, टू प्रीच. जी भावार्थाची स्वता दिलेली आसा ती शिकोवच्याक आनी ती सांबाळच्याक. आनी निमाणे सुवातेर टू सेंक्टिफाय एंड टू ब्लेस. दुसरो जो आयच्या दिसा जेजून शिकवण दिली, घडणी केली, ती म्हणल्यार मिसाची भेट. मिसाची भेट आनी यादनीकपण हाका एक खोल संबंद आसा. यू कॅनॉट सेपरेट यादनीकपण आनी मिसाचें बलिदान सेपरेट करूंक जायना. मोगाच्या भावा भयणीनो, उगडास कोत्ता आदल्या कोरारांत दर एका सातोड्याक यादनीक होलीज ऑफ होलीज टाबर्नकलान भितर वेतालो आनी 12 कुळाच्या नांवान जे उंडे दवरलेले ते बदलतालो, ते तो शेवताले आनी नवे उंडे थंयसर दवरताले. आनी असो एक भावार्थ, अशी शिकवण देवान दिल्ली. त्या उंड्या वरवीं देव आपलें आसणें 12 कुळां सगळें थंयसर कोत्ता. ही भावार्थ, ही शिकवण देवान दिल्ली. आनी दर सुमानाक हें घडटालें. हीच शिकवण, होच हें सिनारियो आमच्या हितून लावया. मिसाची भेट आमी समरोमता तेन्ना जेन्ना यादनीक जेजूची मास आनी रगत वांटता तेन्ना कोणाय सोबे तो वाटिना आनी कोणाच्यानूय तें शेवकूय जायना. शेवतलो जाल्यार तुवें क्रिस्ताचो पाटलावदार जावंक जाय. आनी किरीत भाशेन जेजू आपल्या मुंड्याऱ्या कडल्यान हें सामान्य यादनीकपण बावतिजमाच्या दिसा आपल्या भावार्थ्यांक वाडटा. आमी बावतिजमा दिसा त्रेक मेसावान वांटो घेता, यादनीक, प्रवादी आनी जेजूच्या रायपणान. म्हणटच जेजूच्या ह्या मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेवच्याक आनी ताची कूड आमी शेवच्याक हें सामान्य जनरल प्रिस्टहूड हें जेजून आमकां दिलेलें आसा. आनी ताका लागून मोगाचें इश्टानो, जायते फावटी हांव सांगता, पळय जेन्ना मिसाक येता तेन्ना भायर बसो नाका. कित्याक दर एका यादनिकाक आल्तार आसूंक गरजेचो.
भेटवणी कोत्ता तेन्ना आल्ताराची ताका गरज. म्हणटोच मोगाच्या भावा भयणीनो, याज्ञीकपण आमकां देवान दिलेलें आसा. हे मिसा भेटेंत देवाक मानता ते भाशेन वांटो घेवंक. तातूंत आज्ञाय आमकां दिल्ली आसा. कसली ती आज्ञा? हे म्हज्या उगडासाक करात. कितें आमी उगडास कोत्तेले हांव? जे वळवळे जेजू क्रिस्तान खुर्सार सोंसले ते वळवळे. कसले कोश्टाचो आमी उगडास कोत्तेले हांव? जे ताणी चापकां आपल्या आंगार घेतलीं, जे गावे ताका खुर्साच्या खिड्या वरवीं पडले, जे कोश्ट ताणें सोंसले, ह्या कोश्टाचो उगडास करून जे मोगाचें बलिदान जेजून आमचे पासत आपल्या बापा सोबें केलें, ताचो उगडास करून ताच्या एकवटान जिवंक तो आमकां सांगता. हें म्हज्या उगडासाक करात. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें घडोवंक गरजेचें. कम्युनियन आमी जायते फावटी म्हणटा. कुमन्याव कोंकणी भाशेन म्हणटा हांव. इंग्लीश भाशेन कम्युनियन. इट रियली फॉर्म्स अ कम्युनियन. जेन्ना आमी जेजूचे मास आमी खाता, एका उंड्या रुपान आमी शेवता, तेन्ना देव आनी मनीस एक जाता. देव मनशा सोबें एकवट करता आनी एकवटांनी जिवंक आमकां उलो करता. म्हणटोच मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेता तेन्ना बिश्टेक चालती वस्त न्हू ती एक चालती रीत न्हू. पूण जंयसर देव आपलेंच मांस रगत आमकां किरकोळ मनशांक वाडटा आनी आपल्या बळान आमकां भरता. आनी ताका लागून एक याज्ञीक, सामान्य याज्ञीक कशी म्हणयाऱ्या बरोबर आमी हें याज्ञीकपण जियोवची गरज आनी मिसा बेटेची व्हरतेपण सांबाळची गरज. आनी ताका लागून मोगाच्या भावा भयणीनो, एक याज्ञीक कशी मिसाचे भेटेंत आमी वांटो बी घेता तेन्ना आमी देव मंदिराची सेवा करपाच्या मनान भितर सरची गरज. सेवा धर्म. उपरांत देवाची भक्ती करूंक आमी जायते फावटी पळयता. मीस चलता, थोडी हिंगा आसता, थोडी जनरेटरा कडेन आसता, थोडी वाचप जातना थोडी चलोन येता, आरशान तोंड पळयत, मोबायलाचेर तोंड पळयत भितर सोदता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी आमकांच विचारुया, खरेंच भक्ती आमकां आसा काय हे मिसा बेटेची? आनी ना जाल्यार आयचो दीस आमकां उगडास करता. ही देवाची भक्ती घेवन आमी मिसाची भेट संबरप. तिसरे सुवातेर ही मिसाची भेट आमकां उगडास करता. टू बी प्रेझंट, टू बी इन द रियल प्रेझन्स ऑफ क्रायस्ट. टू बी इन रियल प्रेझन्स ऑफ क्रायस्ट. आनी मोगाच्या भाव निमाणे सुवातेर मागलोल्या म्हणयाऱ्या बरोबर एगोज मातेचें मन दवरून आमी याज्ञीकपण आमकां दिलेलें आहा, जनरल प्रिस्टूड, सामान्य याज्ञीकपण, तें सांबाळून एकवटान जबाबदारेन जेजूचो वावर मोगान करच्या. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रिती मोगाची आज्ञा आमकां दिल्या. न्हय फकत देवान आमकां याज्ञीकपणूच दिलां, तातूंत आमकां सहभागिनी केल्या, पूण आपले मास रगत दिवन आमकां बळवतूय केल्या. दिसान दीस तो आमकां फावती कुरपा, फावतें बळ आपल्या मासा रगतांतल्यान दिता. आनी ह्यो दोनूय वस्तू करून आनी केल्या उपरांत प्रिती मोगाची सेवा दिवंक आमकां आपयता. मोरो पर्यंत जेजू मोरो पर्यंत खालतो जालो. जे भाशेन हांव तुमचो मोग कोत्ता, ते भाशेन तुमी एकामेकाचो मोग करचो, ही आमकां शिकवण जेजून दिलेली आसा. म्हणटच मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां सेवा घेवंक आपोवंक ना, पूण सेवा आमकां दिवंक आपयल्या. कशे मनान आनी उदार मनान, उदारपणान ही सेवा कर. विदाउट फेम and without name, without any benefit and without any profit. Do it for the love of Christ and for Christ. कितें कोत्ता
ते जबाबदारीन जेजू सवें कर विथ टोटल सेल्फ डिनायल अँड विथ टोटल सॅक्रिफायस. म्हणटोच मोगाच्या भावा भयणीनो, काय बरी वस्त आयच्या दिसा जेजून आमकां केल्या. आपल्या मुण्याराक मागून आमकां आपल्या मुण्यारी आमचे पसत दिल्या. बरोबरूच तांच्या मुण्यारपणांतल्यान साकरामेंतांतल्यान यादनीकपण आमकांय वांटलेलें आसा. आनी हे यादनीकपण सांबाळून जेजूच्या एकवटान दिसा दिसपटी वाडूंक तो आमकां उलो कोत्ता. आनी निमाणे सुवातेर जें कितें आमी क्रिस्ता कडल्यान घेता तेंच उदार मनान नांव जोडिनासतना विथ टोटल सॅक्रिफायस अँड सेल्फ डिनायल हें दुसऱ्या सवें दिवंक आनी दुसऱ्यांक तें वांटूंक तें आयचो दीस आमकां शिकयता. सोंपयतना एक खरी घडलेली घडणी स्पेनच्या देशांत तुमचे मुखार दवरता. आमचे सारको एक यादनीक आसलो. हो यादनीक जायते पावटी शिटकायतालो. जायत्या जाणांक ताची शिटकावणी आवड नासली. जायते जाण किकोतूय कोत्ताले. आनी एका दिसा कांय जाण बरोबर मेळटा आनी अशें चिंतता, आयज म्हणटा हेका आमी जिवेशी मारुया. तातूंतलो एकलो म्हणटा, चिंतता, हेच्या मीस कोत्तना जो सोरो आसता दाकाचो सोरो तातूंत आमी कितें तरी विकाळें घालुया. कांय कळचें ना, मोत्तलो आनी कोत्ता. यादनिकाक खबर ना तातूंत कितें घातलेलें आहा तें. वेळ आयलो तेन्ना दाकाचो सोरो कालसीन घालता. कॉन्सक्रेशनाच्या टायमार तो कॉन्सक्रेट करता, पवित्र करता. आनी जेन्ना तो शेवपाचो वेळ आयलो, पिवपाचो वेळ आयलो तेन्ना हो यादनीक ही कालसींतलो जेजूचें रगत पितालो तेन्ना अशे भाशेन असली धवीफूल इमाज जी यादनिकाच्या फाटल्यान आल्तारार आसली ती काळी जावंक लागता. जे वीक यादनिकाक घातलेले ते वीक जेजू आपल्यार ओडून घेता. हांव तुमकां सुरवातेकूच म्हणटालो, तुमी घोडे यादनिकाची आपुरबाय करीत ओ ना कर, पूण जेजू क्रिस्ताक आपल्या यादनिकाची आपुरबाय कोत्ता, आपल्या यादनिकाक सांबाळटा. म्हणटोच मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी यादनिकाचो दीस, यादनिकाची स्थापनेचो आमी उगडास कोत्ताना आमच्या हे पवित्र सभेंत, कोंगुटचे पवित्र सभेंत आसलेल्या यादनिकांक दिनवासुया. तांच्या मुण्यारपणाच्या देण्या खातीर देवाचे उपकार आठोवया आनी चुकता तेन्ना तांकांय सांगुया, तांचे पासत मागुया, तांचे पासत सॅक्रिफीस करुया. आनी आमचे हे पवित्र सभेंत जायते यादनीक वावर करून गेल्यात, तांचोय उगडास करून तांकां बरें मागतना जे सोंपून गेल्यात तांकां स्वर्गीचें सूख मागुया. आनी हे भाशेन जेजू सांगाता हे पवित्र दीस पवित्रतायेन सांबाळून पवित्रपणान जेजूच्या पुनर्जन्माचे परबेक आमी तयार जावया. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्यो कन्यो आमी सदांकाल आमच्या मनांत नियाळूंक गरज, कित्याक त्यो आमकां मोगाचें जिवीत जिवंक इस्फुर्ती आनी उत्तेजन दितात. आज सोमयाच्या निमाण्या जेवणाचो समारोप कोत्ताना आमचो यादनीक वेचून काडलोल्यांचे पांय धुयतलो.
to
मोचे हांव पांय धुयना मोचे दाय वाळटो मेळचो ना तुका मोज्या दोनिया नोय मोजे पाये ओणा आनी दोकली आतां सगळीं आमी उबी रावया. सगळीं आमी बराबर भावार्थाची उच्चारणी करुया. सोत मानता देवाक सर पदवेदार स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या उपीन कृपेन संभवलो आंकवार मारये थावन जल्मलो पोंस लाता खाल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो स्वर्गाक चडलो
सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय हांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें पुनर्जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो येद्या वेळार बापा मुखार दवरुया. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी याज्ञिकी संस्कारने वरवीं देवाक समर्पण केल्लें आपलें जिवीत प्रिती मोगाच्या सेवेंतल्यान जेजूंत खोल रिगून आपल्या पोरजेक बोरवासाचे नमुने ते जावंक बापा लागीं मागुया. ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोरपुची आसा. जेजूची सोडवण सगळ्या मनशांक पावूंक, अदीक करून आमच्या देशाच्या आनी गोंयचो राजकारबार चलयतल्यांनी सोमेस्ताचें बरेपण पळोवंक आनी सोमेस्तांक बऱ्याक पडटा तसले कायदे काडूंक नितीन आनी स्वतान राजकारबार चलोवंक बापा लागीं मागुया. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. जेजून आपल्या अप्रिमीत मोगाची निशाणी मिसाचे बेटे वरवीं आमकां दवरल्या आनी पवित्र साक्रामेंतान वस्ती करून सदांकाल आमच्या मदें जियेता. ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या आभारी जावन जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत पाळूंक, समाजान ताचो मोग विस्तारूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूंत रिगून रावया. सगळ्या पिडेवंतांनी कोश्टाच्या बारा खाल चेपलोल्यांनी पातकाच्या गुलामपणांतली मेकली जावंक सोदतेल्यांनी आनी तरेकवाक ओनीत आनी दूख भोगतेल्यांनी जेजूशी येवन आनी जेजूक रिगून रावंक, पेकोवणी आनी शांती ती अणभवंक बापा लागीं मागुया. बापा मोगळा, तुज्या पुता बरोबर सदांच आमी मिसांत वांटो घेवंक आनी याज्ञिकां बरोबर एकामेकाची सेवा चाकरी मोग करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. काल्स, स्टॉल, आयडॉन आणि रुमाल. काल्स खुणायता जेजूचे कोश्ट आनी मिरमिरे जाचेर आटापलोलो आसा सोडवणेचो गूट. स्टॉल जावन आसा एका याज्ञिकाची नेसोण आनी संस्काराची निशाणी. जाल्यार आयडॉन आनी रुमाल खुणायता सेवे चाकरीची आनी प्रितीमोगाची आज्ञा. मिसाच्या बलिदानान हांचो वापर करतना दर एक याज्ञीक
आपल्या आनी पोरजेचे जिवीत जेजूचे काळजेन बापाक उबारता त्या वेळार आमचे कुटुंब जेजूंत रिगून रावूंक आमच्या काळजांचे आवंडे तूं स्विकार कोर बापा. उंडो आनी सोरो. जेजून उंडो आनी सोरो हातान घेवन आपणाकूच आमचे खातीर मांस आनी रोगोत जायसो केलो. हे जेजूचे आपखोशेन केल्ले बलिदान सासनीक कराराचे उदार पोसण जावच्याक जेजूच हे वेदीचेर आमचे ओत्मीक जेवण जाता आनी ह्या वरवीं दोर मिसाची भेट कालवारांचो योद्न नवसरता ते बाग आमकां क्रिस्ती भावात्यांक फावो जाता. देखून देवाचे उपकार आठोवन आमचे सूख दूख कोश्ट पिडा ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक भेटोवया. म्हज्या भाव भयणांनो, हे आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा, जितले पावटी हे बोलयेचो उगडास समोर तितले पावटी आमचे सडवणीचो वावर तूं सोपोर नायक पावयताय. देखून ह्या गुटांनी फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणेच्या देवा, क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासणाक तो आमचो खरो यादनीक.
सदांकाल भेटोवचो हो यत्न नमुनो कसो ताणें घडोवन दवरलो आनी आमी सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करूंक ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारोयलोलें ताचें रगत पिवन आमी नितळ जाता. देखून देवदूतां आनी महादेवदूतां सिंहासनां आनी पदव्यां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. देखून तुका भोव दयाल बापा जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं आमी खालतेपणी मागता आनी विनंती करता. ही दानां ह्यो भेटोवण्यो ही पवित्र आनी खोतावीन बलिदान तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पयले सुवातेर तुजे कातोलीक पवित्र सोबे खातीर आमी ती तुका भेटयता. तूं तिका आख्खे पृथ्वीचेर राख चलोय शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी तुज्या सेवका लियो आमच्या बाकियोन बापा आनी फिलिप नेरी आनी सिमांव आमच्या गोवळी बापांक तशेंच धर्मदुतांनी परगटलेलो खरो आनी कातोलीक भावाट सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या सोमेस्तां सांगाता आमी ती भेटयता. सर्वेश्वरा तुज्या सेवकां आनी सेवकांचो आमचो उगडास कर आनी हांगासर एकठांय जाल्ल्या सोमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी भोगती तूं वळखताय आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी भेटयता. आपल्या आत्म्याचे सोडवणे पासत आपली सोस्ती आनी सुरक्षा अंतरेकून तुका सासणाच्या जिवा आनी खऱ्या देवा ही भेटोवणी समर्पिता. आख्खे पवित्र सोबेच्या एकवटांत आमी आयज आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत पराधीन जालो तो भोव पवित्र दीस समारंभता आनी त्याच देवाचे आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच आंकवार मायेक मारयेक आमी भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक बागयोन जुजेक तशेंच बागयोंत पेद्रू आनी पावलू आंद्रे जाकोब जुआंव तोमास फिलीप बार्तोलोम्यो माथेव सिमांव आनी तादेव आनी बागयोंत आलेश ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रोग साक्षांक आमी आनी सोमेस तुज्या साता भोगतांक आमी वंद दिता. तांच्या पुण्यान आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देखून बापा तुज्या सेवकांची
आणि तुझ्या आख्या कुटुंबाची ही भेटवणी दयेन मानून घे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या कुडीचें आनी रोगताचें बलिदान आपल्या सिसांनी तें भेटोवच्याक तांकां दिलें. त्या दिसाच्या उगडासाक आमी ती समर्पिता. ह्या आमच्या जिवितांत तुजे शांतीन आमकां चलय. सासणाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलोल्यांच्या खिणांत दयेन आमकां लेखून घे. सर्वेस्परा देवा, दयेन ह्या दानांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती ओपून घे आनी स्विकार कर. ती तुका खरेपणी आत्मीक आनी मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या भोव मोगाच्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमच्या आनी सोमेस्त मनशांचे सोडवणे पासत खोस्ट मरण सोदच्या आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र आनी वंदिवंत हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार दोळे उबारून दिनवासलो. ताणें उंडो मोडलो आनी आपल्या सिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र आनी वंदिवंत हातांनी ही ओमळीक काल्स घेतली. तुका दिनवासलो आनी ती आपल्या सिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पवर्ताचो कूट देखून सर्वेस्परा आमी तुजे सेवक आनी तुजी पोरजां तुज्या पुता आमच्या सोम्या क्रिस्ताच्या पवित्र कोश्टा मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी वैभवी स्वर्ग प्रवेशाचो भोक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली ही निर्मळ बोली, ही पवित्र बोली, ही कोथावीण बोली, हो सासणाच्या जिविताचो पवित्र उंडो आनी ही सासणाचे सोडवणेची काल्स तुज्या आनंदभरीत मोहिमेक आमी समर्पिता. ह्या देण्याचेर तुजी शांत आनी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता. जशें तुज्या नितीवंत सेवका आबेलाचें देणें, आमा भावार्थ्यांच्या बापा अब्रामाचें बलिदान आनी तुजे श्रेश्ठ यादनिकी मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तशेंच हें पवित्र बलिदान ही कोथावीण बोली तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. सोर पदवेदार देवा, आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. तुजो देवदूत हें बलिदान तूं आसाय ते भोव व्हरते वेदीर व्हरूंक निर्मी. अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक सुबा सर्गीच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भर. सर्वेस्परा तुज्या सेवकां आनी सेवकिणीचो उगडास कर. सोपून गेल्ल्या आमच्या बाबा भयणीचो उगडास आमी करुया. बाबार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदीं गेल्यांत आनी शांतीचो विसव घेतात. सर्वेस्परा
तांकां आनी क्रिस्ता सोवे ओतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपांत विसो उजवाड आनी शांती फावो कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. आमय तुज्या पातकी सेवकांक तुज्या अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवन नाका, पूण आमची पातकां बोगूस आनी जुवांव इस्तेव मातायस बार्नाबास हे तुज्या दोरदुतांचे आनी रोगसाक्षांचे आनी सोमेस भोगतांच्या एकचारांत दोयेन आमकां घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा सदांच ह्यो सोर बऱ्यो वस्तू रोसताय, पवित्र करताय, जिवान भरताय, तांचेर आशिर्वाद घालताय आनी त्यो आमकां वांटून दिताय. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगात आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सोर पोदवेदार बापा सर्व मानानी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. जेसून निमाण्या जेवणार ही खेरीतपणी मिसाची भेट घडून हाडली, याज्ञिकपण स्थापलें आनी प्रिती मोगाची आज्ञा दिली. हेंच आमच्या जिवितान आमी सदांच पाडूंक ताणें शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान वंतरेकतोल्या आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासण्याच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो जेसू महायाज्ञिक जाणें आपल्याचेंच बलिदान केलें. जी कोण ह्या मिसा बलिदानांत ह्या जेसूक शिवूंक आशेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
सेवेक पाठो
प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा, जे परी ह्या जिवितांत तुज्या पुताच्या निमाण्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवान भरतां, तेच परी सासणीक जेवणांत आमी दादोशी जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. बसुया. आज निमाणो ब्रेस्तार. आज जेजून याज्ञिकपणाची स्थापनी केल्लो दीस. आज आमचे पासत आनी सगळ्या याज्ञिकां पासत मागतात आनी आमी आमकां फावो नासतना देवान आमकां आपले याज्ञिक केले देखून देवाचे उपकार आठयता. आनी तुमी आमची आपुरबाय करतात. आमचे सगळे मोग मोयपास दाखयतात देखून तुमकां सगळ्यांक आमचे फिरगोजेंत आसलेल्या पाद्रींच्या नांवान फादर जोवीट, फादर पिटर, फादर जॉन्सी, डिकन केंजॉय आनी आमच्या बरोबर आसा फादर पियो, तांच्या नांवान आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां दुसरें मीस 7 वाजता आनी उपरांत वाड्या वाड्यांच्यो जेजूक मागण्यांतल्यान सांगात दिवच्यो भेटो. वाड्या वाड्यांच्यो भेटो ह्यो पर्यंत जातल्यो. सातिजमाक भेटो 8:30 वाजता सुरू जातल्यो. बागा, कोबरावाडो, सावंतावाडो 8:30 ते 9. उमटावाडो आनी दोंगरपूर 9 ते 9:30. तिवायवाडो आनी माड्डावाडो 9:30 ते 10. पोरबावाडो आनी आगारवाडो 10 ते 10:30. नायकावाडो आनी गावरावाडो ईस्ट वेस्ट 10:30 ते 11. आनी सोमेस्तांचें वर 11 ते 12. बरे भाशेन वांटो घेवया. फाल्यां जेजूच्या कोश्टांचो शुक्रार सकाळीं 7 वाजता कुर्साची वाट हांगासर ह्या स्टेजीर जातली. ही कुर्साची वाट स्टेजीचेर जातली आनी जिविताच्यो घडण्यो नियाडून आनी एक्टींग करून जेजूचे कोस्ट नियाडूंक आमकां सोयेक मेळटलो. सगळ्यांनी येवंक आमचो उलो. जाय तो तोकोस घेवन आमच्या गांवच्या भावा भयणांनी ही कुर्साची वाट तयार केल्या देखून खरेंच हो नियाळ चुकोवचो न्हय म्हूण आमची विनंती. सांजेचो जेजूच्या कोश्टांचो आक्ट 3:30 वाजता सुरू जातलो. सगळीं येवया आनी जेजूच्या कोश्टा मरणांतल्यान जेजूचो मोग नियाळुया. एक खालती विनंती, जो लोक सदांच कडेक मातसो लेट जाता तांणी मातशें बेगीन येवंक प्रयत्न करचे. हांगासर जायतीं फुडें खाली कदेलां आसतात म्हणटकूच तीं पयलीं भरचीं म्हूण आमची खालती विनोनी. आनी तशेंच घोडेक जायते जाण गेटी कडेनूच रावतात वो शाळेंत रावतात. जाता जाल्यार तांणी फुडें येवचें. फुडें जागो आसता, फुडें जागो आसता. आतां म्हाका दिसता मेजून गेल्यार कदेलां 100 वयर तरी खाली आसतली. म्हणटकूच एक खालती विनंती, मातशी फाल्यां लोक सुबेज आसतलो. ह्या पासत जाता तितल्यांनी फुडें येवचीं, सगळीं कदेलां भरचीं म्हूण आमची विनंती. फाल्यां आमकां पवित्र सभा उगडास करता आनी जेजूच्या कोश्टांत वांटो घेवंक उलो मारता. प्रितीच्या मोनान, पिराचिताच्या मोनान फाल्यां जिनवार पाळूंक आनी दुखीचो शुक्रार पाळूंक आमकां उलो करता. 4 एप्रिलाचे सोनवार त्या दिसा इगोर्जेन सकाळचे मागणे 7 वाजता. 5 पास्कांची परब परबेची समोरोपणी सोनवारा सांजे सुरू जाता. रातचे 11 वाजता. सगळ्यांनी आपल्यो मातश्यो वाती हाडच्यो म्हूण आमी मागता. आनी वाती हाडटना जाता जाल्यार मातशें कितेंय तरी ती वाती मेण जमनीर पडना जावंक वा कदेलांचेर पडना जावंक मातसो उपाय घेवचो. कापान घालून वो आनी कितें ताका सकयल कितें घालून
मेण दुसऱ्यांकूय उजो पेटना तसो आनी कदेलांचेर मेण पडना तशें जमनीरूय पडना जावंक मातसो उपाय घेवचो. आनी सकाळीं मागीर आयताराक मिसा पयलें मीस 7 वाजता, दुसरें 8:15 आनी इंग्लीश भाशेन 9:30 वाजता. आनीक वाड्यांतले आज खरेंचपण हे 12 आपोस आसात. तांणी बरे भाशेन आपली तयारी केल्या, बरे भाशेन मागण्यांतल्यान ते बरे भाशेन आयल्यात. एक एक वाड्यांतले तांकां आमी सगळ्यांक परबी दिता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी तांणी सदांच जेजून दिल्या ती आज्ञा पाळूंक एकामेकाचे पांय धुवंक तांकां शिकय म्हूण आनी तांकां आदार दी म्हूण आमी तांचे पासत मागुया. सगळीं उबी रावया. आतां आमी पवित्र संस्कार खरेंचपणी ह्या हांगा घालून आमी दुसऱ्या जाग्यार इगोर्जेन व्हरतले आनी मागीर थंयसर आमची बोजवण सुरू जातली. मीस सोंपले उपरांत मागीर सगळे ऑल्टोसवजांनी साक्रिस्तीन येवचें. आमचे ऑल्टोसवज वेदी सेवक आल्तराक लागीं आसतात. जेजूची सेवा करता त्या मनान तांकां आमी हो उंडो बेजार केल्लो आयज तांकां दितेली. सगळे ऑल्टोसवजांनी साक्रिस्तीन येवचें.
चला बा तुम्ही